हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहाय न्हू बरी? आमी बी आहाय सगळीं बरी. आनी आयज थर्सडे सकाळ बाबाच पावयलो स्कॉला आनी आमी गेलोली पिलार मिसा. आनी हांव न्हू पयलीं कोत्तालें नोयेना बी पयलीं काजरां पयलीं कामां बी वयचे पयलीं हिंग मिसा वयतालें मागीर वयतालें. मागीर आतां हें जायना, वचना आहलोलें, उठना आहलोलें हांव सकाळचें. आतां बऱ्या पडटा बाबा स्कॉला पावयता हांव 9 o'clock आनी 9:30 मीस मेळटा म्हाका सारकें. सो ते मिसा गेले आनी आतां बाजरां येयले, अळगांय बाजरां. मामी नुस्तें चोवपाक गेला, हांव गाडयेन आहा कित्याक सो पावस सारको लागला. पावसा लागून हांव गाडयेन रावला आनी मामी गेल्या नुस्तें हाडपा आनी च्यायेक कितें हाड म्हळें, भूक लागल्या म्हळें. सो ते आनी आयज म्हाका एक कमेंट येयलोलो बोरींग ब्लॉग्स म्हणून. हांव पर्सनली अग्री करता मागीर ब्लॉग्स बोरींग जाले म्हणून. कित्याक खूंय वयता तेन्ना बाहेर न्हू म्हाका अशें सिटी देयना, क्लिक जायना ते व्हिडियो काडपा जाय, भायर स्वता व्हिडियो काडूंक जाय हें करून ना. तर मन न्हू खूब चार वस्तूंचेर अशी तकली आसता, तें काम आयज करूं जाय, तें काम आयज करूं जाय. सो तितू हांव ह्या दिसांनी ब्लॉगिंगा वचोना. मागीर मातशें हॅक्टीक शेड्यूल चलता आनी ह्या दिसांनी हांव तुमकां रेसिपीज हाडटा. पावसा दिसान खूंय वचप बी जायना आनी चिंतिल्लें खूंय वयची ना बी चड म्हणून. कित्याक पावसाच्या दिसांनी न्हू भिरांत दिसता, रिस्क घेवपा नाका हाका लागून. आनी चोवया मामी कोल नुस्तें हाडटा. काल लेपो हाडलोली, बऱ्यो आहलो, ताज्यो मेवल्योल्यो शिड्डोंच्यो 500 रुपयांक 4 काय 5 कितें येयल्यो व्हडल्यो आनी बऱ्यो आहलोल्यो. आनी गेला खाजा आयज चोवया कितें खाजें नुस्तें. आयज पावस न्हू, बाबा आयज स्कॉला तसो हें केला, धाडला. मास भिजोलो चेडो, भिजोलो न्हू तो रोखडो हिट येता, भिजोलो म्हणून मागीर हें जावपा लागलो. सो चोयता मामी येयल्या उपरांत मागीर मेळटा तुमकां. ओके. आयज हांव गाडी येयले, पोत्तून गेले, बाबा हाडलो आतां. आनी आतां लेपो दवरलो मामी, तर मामीगे बोट हें जालें न्हू, सो ते उजरावपा बिवपा जायना. सो आतां उजरायता नुस्तें आनी आयदन आहा धुवपाचें, सो ती धुता आनी लेपो हाडले, कोहल्यो त्यो दाखयता चोय. ओके. तेजे लेपो हाडले आयज, काल बऱ्यो आहलोल्यो टेस्ट. आयज ब्लॉगाचेर न्हू हांवें थोडी रेसिपी शेअर केल्या तुमकां. ती रेसिपी डॅडीन थोडी रेसिपी तुमकां सांगिल्ल्यो शूट करून दवरलेल्यो आहाय त्यो. सो ही आहलोली म्हाकोडे, सो ह्या ब्लॉगान घायल्या तुमकां. पेपर गार्लीक प्रॉन्स रेसिपी, सिंपल रेसिपी हा, डिफरंट टायप. कशी तुमकां बहुत दिसली जाल्यार चोय तुमी हेच्या मुखार रेसिपी घालता. ओके. हाय गायज, कोया तुमी आतां समजा तुमी हा म्हूण बरी, आमी हा बरी. आयज हांव बटर गार्लीक मसाला करता. प्रॉन्स गार्लीक बटर मसाला. हे प्रॉन्स गार्लीक बटर, ओनियन, लेमन, ब्लॅक पेपर पावडर, सॉल्ट, चिली पावडर आनी हळदीचो पावडर. मागीर कोत्ता पळयतना दाखयता. मागीर पावडर, मिरसांगाचो पावडर, मीठ आनी मिरयांचो पावडर हें सगळें घालून हें मिक्स करून दवरता पयलीं. लिंबू लावन दवरपाक जाय. आतां हितून लिंबू घालता. हेका आतां लिंबू घालता. आतां तेल घालता. तेल घातला. आतां ही सुंगटां हितून भाजतलो. आतां तेल घालता. तेल घातला. आतां ही सुंगटां हितून भाजतलो.
हे आता हे करता फ्राय करता एका हाफ डन करून दवरता आखे फ्राय करिना मातशें हाफ डन करता एका हितून आता मस्को घातलो बटर घातलो तितूनच आता हितून लसूण उडयता आता हितून कांदो घालता थोडं बटर घालता थोडं बटर घातलं इथं कोही केले पळय तुम्ही घरा कडेन करा आनी कॉमेंट्स करूंक विसरू नाका थँक्यू सो गायज हांवें काल ब्लॉग स्टार्ट केलोलो आनी आयज सांगता मेवता तुमकां कित्याक काल ब्लॉग केलोलो कॉमेंट सो काल इवनींग आमी न्हिदोली येयली आनी कांसार जालें जीव कसो बाब न्हिदलो न्हू सो मागीर हांवूय आड पडलें आनी कितें करतलें अशें म्हूण आनी मागीर आमी 5 कितें हांव उठलें तेन्ना न्यूजाचेर येयलें की हाल्या हेवी रेन आहा स्कॉल बंद आहा म्हणून पूण स्कुलाचेर कितें येवंक ना आसलोलें मॅसेज स्कॉला मॅसेज येयली की ते आयज हाल्या हॉलिडे म्हणून सो आयज फ्रायडे सो हॉलिडे म्हणून सो आयज आमगे ऑलरेडी आनी कितें प्लॅन आसलो तो तुमकां हाल्याच्या ब्लॉगार कळटलो ओके कितें तें आनी मागीर हांवें मेफीक म्हणलें चोय मेफीक म्हणलें आमी बाबाक घेवन शॉपिंग बिपींग करपा हाल्या पावपा ना आयज आमी मडगांव वचून पणजे वचून येवया म्हणून नाजाल्यार पणजी म्हाका खबर ना हूंय कितें मेळटा स्पेशली तें कितें जाय पळय त्यो वस्तू त्यो हूंय मेळटल्यो त्यो म्हाका एक्झॅक्टली खबर ना म्हाका एकूच 2 शॉपां खबर आहा पण सो अशी जालोली सो 6:30 अशी बंद जाता न्हू शॉपांनी बंद जाली जाल्यार मागीर हांवें प्रॉब्लम म्हणल्यार बंद जाली जाल्यार मागीर कितें घेवपा मेळपा ना म्हणल्यार थोड्यो अश्यो जाल्यार विशालांतली जालें म्हाका सो मागीर आमी डायरेक्ट मारगांव गेली आनी सोमती शॉपिंगाक आनी मागीर रिया मेमा रे शॉपार गेली आनी रिया मेमा शॉपाचेर मागीर तेणें सगळें घेयलें आपल्याक कितें कितें जाय तें सो आयज तुमकां दाखयतलें मॅफीन कितें कितें घेयलां तें हें सगळें न्हू तेगे व्हरपाचें आनी तेगे वचपाचे दीस आहाय भरपूर पूण आमी थोडे दीस आतां न्हू शिफ्ट जाताय परतून सावथाक सो म्हाका ते थोडे दीस आहाय न्हू वीक कसो आहा तो सावथाक शिफ्ट जाता बाबागे इस्कॉलान बी अशें सांगून दवरलेलें आहाय की बाबा येवपा ना फॉर फ्यू डेज म्हणून ते थोडे दीस आमी थिंग शिफ्ट जाताय न्हू तेका लागून सो शॉपिंगेक हांवें कितें शॉपिंग केलां तें तुमकां डिटेलान दाखयता ओके सो ते बाबा न्हू विशालानसून एक बॉल घेयला ते कडेन बॉल आहाय न्हू तेगे सगळे बॉलाचो वार गेलो आहाय आनी सगळें पॅक करून दवरलेलें आहा सो थोड्योश्यो वस्तू घेयले हें तुमी जाणा न्हू तेगे टॉयजू ते दाखयता बास्केट घेयला की बास्केट घेयला
हे मागे बाबागे टॉयसां लागून थिंगा आनी तेगे व्हरपाचे अश्यो वस्तू न्हू तो वता न्हू तेणे शॉपिंग केलां सगळे न्हू थिंगा गेयला मडगांव गेयला ओके आनी हितून कितें आहा कितें तरी आहा आनी बाबागे सगळो टॉयज बी हे रिया मॅमाच्या शॉपार गेयला चुडा बोलिया सगळे तेचे शॉपार गेयला चिप्स ते चोकऱ्यो हे सगळे आनी पिकल बी आहाय न्हू सारके मेन इम्पॉर्टंट पिकल बी आहा ते मॅमान सिल्वर फॉयलान अशें घालून दिला सो तेगे ते लीक बी कितें चान्सीस ना म्हणून आनी ते आपल्याक जस्ट मारला ओके स्टिकर मारला आनी थोडेशे फोल्डर्स घेयले म्हाका जाय पडटले थिंगा म्हणून हेचे वस्तू घेयले व्हरपाच्यो आनी आतां जाले 10:30 अशें जालें हय आनी आतां हांव उठोलें बेगीन आनी व्लॉग कमेंट केलो दुसरे हाल्यांचो म्हळ्यार कालच्या व्लॉगाचो एंडींग घेतो म्हळ्यार दाखयतो म्हळ्यार तुमी कितें कितें घेयलें तें न्हू काल आनी फुल्लोसो जाला तो व्लॉग सो ते कोतो म्हणलें सो तुमी चोयल न्हू मेळफिगे थोडे थोडे कितें कितें घेयलें तें सो इफ तुमकां आयचो व्लॉग बरो दिसलो सिंपल ब्लॉग आलो शॉपिंग गेला ते काय शूट करून ना कितें म्हाका बॅटरी बाय 10% हाला शूट करून गेला तेगे 10% वयतली आहलेली आनी मागीर आमकां प्रॉब्लम जाता आहलेले कॉल करपा बी आनी तेका लागून आमी शूट कांय करूंक ना ओके सो हाल्याच्या ब्लॉगां मेळटा तुमकां आतां हांव कितें प्रिपेरेशन कितें काय तें हूं वयता कशें सावथाक शूट जाता कित्या लागून जाता तें मुखार तुमकां कळटलें आनी थिंगाचे ब्लॉग्स तुमकां येतले ओके आनी हो ब्लॉग हिंगा काबार करता टील देन बाय गाय इफ बरो दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंटार सांगा कसो दिसलो तो ओके आनी एक हांव न्हू एक व्लॉग हाडटलें ज्या व्लॉगाचेर खूब कमेंट्स येताय जी म्हाका बरे आहाय ते बी घेतले वायट आहा ते बी घेतले आनी तेगे सगल्यांचो न्हू तुमकां आन्सर्स दितले जे फोल्डार आहाय ते कित्याक एक कमेंटार आहा तूं बॅड कमेंटाचेर चिंतना मुगो म्हणून सो हांवें न्हू सोडून दिला कितें आहा तें सोडून दिला पण म्हाका दिसलें ते कमेंट वाचून म्हाका आन्सर करूंक जाय ते कमेंटाक सो ते तुमगे मोतीन मागीर ते उरना जावपाक सो ते कमेंट एक ब्लॉग करतना सगळे कमेंट्साचे स्क्रीनशॉट मारून दवरलो आहा तेजेर हांव एवरी कमेंट वाचतलें आनी तेगे म्हागे ओपिनियन कितें आहा ते कमेंटाचेर ते दितो तुमकां पण आज न्हू फूल विकान नाजाल्यार तेगे फूल विकान कित्याक एक वीक आमकां शेड्यूल टायट आहा आमगेलो ओके मेळची नेक्स्ट व्लॉगान